डिस्कशन केलें सीएमान आमकां विचारलें कितें प्रॉब्लम आहा आमी सांगलें लोकांचो प्रॉब्लम आहा जेन्युन प्रॉब्लम आहा बेश्टे आमी विरोध करपाक म्हणून येवंक ना हांगासर आनी ते लोक स्थानीक लोक बेजारा इतली वर्सां ते तुमच्या खातीर बीजेपीचे कार्य केल्ले कार्यकर्ते आहात तितून जनरल पब्लीक आहा सगळे तरेचे लोक आहा ते लोक जेन्युन जे आज म्हाका सीएमान आमकां भितर सांगलें खरेंच ते प्रॉब्लम आसा आनी तो तितलो स्ट्रेस कितले 400 मिटर सीएम कितें म्हाका सांगतालो की 400 मिटर 500 मिटर स्ट्रेसाक प्रॉब्लम आसा लोकांक त्रास जातलो हे सीएमान मान्य केला आमकां भितर आनी आमकां कितें हें सांगलां की लोकांक आमी पयलीं कॉन्फिडन्स घेवच्या पयलीं आमी हे काम चालू केलें ही आमची मिस्टेक हांवें म्हणलें ते कोणाची डिसिजन कोणें करूंक जाल्लें साहेब की हे तुज्या लोकल आमदारान करूंक जाल्लें जाल्यार तेन्ना सीएमान सांगलें हय आमची चूक जाली आमी कितें डिसिजन घेता आनी आमी तुमकां कळयता म्हूण सांगलां हांव सीएमाक इतलेंच सांगता की लोकांच्या हितान डिसिजन घेवचें आनी कितें लोकांचें बरें जाता तें करचें इतलेंच सीएमाक रिक्वेस्ट करपाक आमी येयल्ले आनी रिक्वेस्ट करून आमी आतां वयता देव बरें करूं तशें कांय सांगूना कॅन्सल जातलें सांगूना आनी जातलें म्हूण सांगूना आमी रिक्वेस्ट केला सीएमाक की आमी पांया पडले सीएमाचे की तुवें बाबा हांगासून व्हरचें आमच्या जनरल पब्लिकाक ते त्रास नाका तुमी आनी खंय व्हरा आमकां कांय प्रॉब्लम ना पूण आमच्या ह्या एरियेन जे नाका ते फिजिबल ना हे आमी सीएमाक कळोवन दिलां आनी सीएमान मान्य केलां की थंय फिजिबल ना म्हणून खंयचेच लोक जे भायले लोक येवचे ना मुरगांव त्या वाठारांत जे इफेक्ट जातले लोकांक त्या लोकांक तूं येवन मेळ तूं आमकां फक्त एक दीस पयलीं कळय की बाबा आमी सीएम आपूण फाल्यां येता म्हणून आमी ते सांजचे मातशें लेट येवचें की लोक कामाचे मनीस ते कामाचे मनीस सांजचे 7 उपरांत येयल्या उपरांत तूं तांकां स्थानीक लोकांक मेळ आमचे आमी कोण दोन कावन्सिलर इफेक्टेड आहा तांकां घेवन आमी येवनी आमदाराकूय आपल्या त्या एरियेच्या लोकांक आपोवनी जे लोक इफेक्ट आहा तांकां येवन सांगूनी की लोक कितें ग्रेवन्सीस आहाय तर आयक आनी मागीर तूं डिसिजन घेवन सांगलां अशें आमकां सीएमान सांगलां आपूण येता म्हणून सांगलां आपूण आतां खबर ना जातलें काय मुख्यमंत्र्यान येता म्हटलां सीएमान सांगलां आपूण कळयता म्हणून तुमकां आपलें डिसिजन सो येता जाल्यार वेल एंड गूड आमकां लोकांक सांगपाक मेळ्ळें बाबा सीएम येता की अमके दिसा तुमी येया आनी लोकांचे ग्रेवन्सीस सीएमान आयकचे न्ही हे आमकां सीएमाक रिक्वेस्ट केल्या आनी सीएमाक आमी अजून हें करता की येवचे आनी लोकांचे ग्रेवन्सीस आयकचे मागीर तेणें डिसिजन घेवचें फुडलें सीएमान आतां ती रेस कोण हाडटा कांय सांगूना ते काय सांगूना पण आमी सीएमाक हें विचारलां जे इतके काम करता डिस्ट्रक्शन जाला जे पायपलायन 5-5 होल पडल्या इवन सेवरेज लायन फुटलेली आहा आनी तेजे टेन्युअर जेन्ना सीएम डेप्युटी ह्या चेअरमॅन आसलो JSIDचो तेणें जे लास्ट टायमान जे एडिटिव्ह डक्टायल जे बांदलेले ते डेमोलिश केल्या सो ती केबल हें आल्या इवन तेंच्यांनी मड जे हाडले एक्सक्युटेड मड हाडून आमच्या वार्डान जे घातले आनी व्हडले हीप केल्या पळय आनी ते हीप जर पावस येयला उदक सगळें आमचे लोकांक त्रास जातले ते हांवें सीएमाक सांगलां सीएमान आमकां तेजी एश्युरन्स दिला हे सगळे तुमचे आसा ते रिस्टोर करतले आनी आमी सांगलां तूं तशें डायरेक्शनूय दी म्हण तांकां सो सीएमान एग्री केला आमकां ते आपूण ते करतले म्हणून सीएमान स्टार्ट करून सांगलें की ही जी रेस जी आसा गव्हर्मेंटाची हितून 20 CR आसतले आनी रेस्ट जे ऑर्गनायझर जे आसतले ऑर्गनायझर आमकां कोण ते क्लियर सांगना सीएमान आनी तेंचे ही मुंबय चेन्नय अशे लिमिटेड स्टेटींनी जाता म्हूण सांगलें ही आनी ही आमकां ट्युरिजमाक खूब बुस्ट येतली म्हणून तेजे सांगलां आमी सांगलां ही डेन्सली पॉप्युलेटेड आहा तूं हेज्या पेक्षा तूं दुसरे कडेन शिफ्ट कर आमच्या लिवन ताका सांगलें वेर्ना कर आनी वेर्ना तो रोड बी खूब वायड आहा सो तुका थंय चड त्रास पडपा ना करपाक सो तेणें आपूण डिसिजन तुमकां सांगता म्हूण सांगलां आनी सीएमान आतां आमी मेमोरेंडमूय दिला आनी तेणी आमी सीएमाक कितें सांगलें लोकांक तर नाका तुवें तो इव्हेंट आनी खंय व्हरचो वेर्ना इतली लाखांनी जागो पडलेलो आहा ती तें पर्मनंट वेन्यू कर 3 वर्स कितें जाय म्हटलें पर्मनंट वेन्यू कर म्हणून सांगलां आमी हांवें सांगलां सीएमाक तशेंच आमी सांगलां सीएमाक की तूं येन लोकांचो एक दीस काड आतां एज व्हड इव्हेंट करता करोडान रुपीज मोट तूं 200 करोड कितें मोडटा तूं एक दीस यो लोकांक सांग आमी लोकांक अरेंज सांजचे लोक कामाचो लोक थिंगा आनी डेली वेजीस लोक थिंगा आमचो बीजेपी कार्यकर्ते ते थोडे बीजेपी कार्यकर्ते थोडे लोकल आहाय ते आहाय बीजेपी ताका येवन तुवें मेळपाचें पयलें एक दीस पयलीं आमी सांग आमी ते लोकांक सगळें एकठांय करता थिंगाचे बोबदेल एक कावन्सिलर्स 5 आनी 6 कावन्सिलर तेंचे वाड्यांत लोक आमी वचून नाकाय थिंगा आनी तांकां येवन तुमी मेळचें आनी तांकां समज नाका तुवें तो इव्हेंट आनी खंय व्हरचो आमी तांकां पयलें सांगलां तूं इव्हेंट केलें इतली बस्तीन इतली लोकांक क्रावडेड एरियान ती करपाचो न्ही आनी तो सांगता तोय सीएमूय एग्री जाला की 400-500 मिटर म्हणटा तो थिंगा चड हें आहा कंजस्टेड आहा थिंगा जावपा आनी तेणें सांगलां सर्वीस रोड आनी कितें सांगलां सर्वीस रोड आनी करपाचो न्ही तेणें ऑन तो वेर्ना ऑन घालपाचो आमकां कांय प्रॉब्लम ना आमी हेजे इव्हेंटाचे एगेन्स्ट ना कांय ना आमकां इव्हेंट जालो जाय समज इतले क्रोड्स ऑफ रुपीज मोडटाय तुमी आनी ते हो व्हरून वेर्ना ऑन घालपाचो जाल्लो नाका आमकां इतले क्रोड मोडटाय तुमी तो इव्हेंट ऑन वेर्ना घालपाचो हिंगा ते लोक
कस्टमर येता 15,000 बी येता हिंगे लोकांक ती एरिया फिट ना. बरें सजनाचल इव्हेंट थिंगाच उरलो जाल्यार कितें करतले नेक्स्ट स्टेप कितें आसतलें आमी लोकांक कडेन पयलें वयतले कितें करया लोक समज म्हणटा की रस्त्यार येवपाक रस्त्यार येतले आमी कळ्ळें न्हू लोकांक नाका तो आमकां नाका आमकां नाका आमी लोकांक आमी लोकां वांगडा आसा आमी आनी पक्षाचे कार्यकर्ते आमी सीएमआन कशें सांगलेलें आहा जर तुमी येवन कन्विन्स करा लोकांक जर लोकांक जाय जाल्यार असो लोकांक नाका जाल्यार नाका. आमी सीएमाक हें सांगलां की कितले दीस जाले उदकाचो प्रॉब्लम जालो आहा मुरू थंय आमच्या एरियेन सीएमान म्हाका एश्युरन्स दिला भितर आपूण सगळें पळयता उदक येवपाचें सरळ येवपाचें काम आपलें आपूण तुमकां थोड्या दिसांनी सरळ करून दिता म्हणून सांगलां कळ्ळें न्हू. सो हांव मुख्यमंत्री रिक्वेस्ट करता की हे उदकाचो प्रॉब्लम सॉल्व करचो आनी ते आमकां वेन्यू तो चेंज करचो तेणें आमकां हे असले त्रास नाका. हे पळय चंबर इंबर सगळे फोडले तेच्या वयर सगळे हे पळय हे चंबर फोडले पळय सिवरेजचे हे पळय कोणाक काय पडलेलें ना आरे कोण पळय सुद्दां ना थंय आमकां असो डेली रावन पळोवपाक जाय डेली आमी ते 100 पर्यंत धांवतले. सो हांव रिक्वेस्ट करता सीएमाक वेन्यू हांगासून चेंज करचो आनी हे सगळे परत सारकें करून दिवचें लोकांक त्रास जावचे न्ही. सगळे तुजेच कार्यकर्ते तुजेच मनीस तांकां तूं परत सारकें करून दिवचें. देव बरें करून म्हणटा की हे सीएमान आमचे ऐकले ग्रेव्हन्सीस आनी ते फुडें आमी होप करता की पॉझिटिव्ह आसतलो सीएम की हांगासून वेन्यू चेंज करपाक. समज सीएमा आमी लोकां मदीं येवन लोकांचें आयकचें लोकांक आयकून तरी सीएम इव्हेंट करता तेन्ना लोक रस्त्यार येतले. तुमी वायस चेअरपर्सन कशें पळयता ओवरऑल म्हाका इतलें सांगपाक जाय आयज सीएमाचो मूड पळोवन म्हाका जो हांगा तो इव्हेंट कॅन्सल जालो म्हाका दिसता आनी तेजेर म्हाका विश्वासूय आहा पूण तो इव्हेंट हांगाचो कॅन्सल जालो तो खंय इव्हेंट दुसरो खंय स्पेस खंय गोंयान पळोवपाक लागलो आसतलो हांगाच्यान तेणी कॅन्सल करपाचो मूड केला तेजे मुडा पयलें म्हाका दिसता. मॅडम महिलांक कितले इफेक्ट जातलो आनी तुमी कशें पळयता. हय महिला जी आसा ती काल तेंच्यांनी आपले कितें जावपाचें आहा ते जितलो प्रॉब्लेम जावपाचो हार्ट मनशान कितें जावपाचें आहा ते उलयलेली आहा त्या महिलांका पासून कोणाक नाका आसा. आतां फाल्यांच कळटलें की लोकां बरोबर जेन्ना सीएम उलयतलो पळय तेन्ना कळटलें की कोणाक कितें जाय कोणाक नाका तेन्नाच कळटलें.